कोणाक लागून आमकां सांगून दिसता, जेन्ना आतां इस्कॉल चालू जाल्या हरशीं सदांच बेगीन पावस पडटालो, आनी आज 8-7 तारीख जाले आजून पावस पडूना. मिर्ग म्हणटालो ते 5 तारीख, 6 तारीख, 7 तारीख अशी मिर्गांचे डेटी आसताले, आनी त्या त्या दिसांनी पावस पडटालो, आनी ताका लागून लोक रिलॅक्स जाताले. आतां तुमी पळयल्या, काल एक आमकां असो इन्सिडंट घडला की एक भुरगें अक्षरशा इस्कॉलान येयल्या उपरांत वॉमिटींग करपाक लागलें. वॉमिटींग करतकूच त्या भुरग्या आवयक अशें दिसलें कितें जालें काय म्हणून, ती जेन्ना डॉक्टरा कडेन ताका घेवन गेली, डॉक्टरान अक्षरशा सांगलें ताका गरमी चड जाल्या कारणान ह्या भुरग्याक वॉमिटींग करता, ताका ग्लुकोज पिवपाक दी, नाजाल्यार ग्लुकोज आतां चडयता. तुमकां सांगता, आतां सरकारान एक काम करपाचें, पावस केन्ना येतलो, कितें येतलो, तें आजून सारकें हें ना, वेवस्थीत अभ्यास ना. जाल्यार हांव सरकारा कडेन इतलें म्हणटा, थोडी इस्कॉलान 10:30 बी अशें सोडटा, सगळ्याच इस्कॉलांक मातशें बेगीन सोडा, नाल्यार 1-8 दीस तुमी ब्रेक दिया न्ही भुरग्यांक. भुरग्यांक ब्रेक दिया, कित्याक भुरग्यांक ब्रेक दिना? थोडे भुरग्यांक ब्रेक दिले म्हणून कितें जाता, पळय डायरेक्टर आसा, मिनिस्टर आसा, सगळे कितें म्हणटा ते आमचे एसीन बिसीन बसता, ह्या भुरग्यांक अशें एसी ना. म्हणटकूच फॅनूय आसा तो धड इस्कॉलान आमी पळयतात, धड तो एसी बरोबर आसना. भुरग्यांक वेवस्थीत जे वारें मेळोंक जाय, भायर जर ग्रावंडार खेळटले जाल्यार ग्रावंडार तुका सांगता भुरग्यांक इतली गरमी आसा, तुमकां कपडे घातलेले सुद्दां लोकांक अशें दिसता आतां कपडे काडचे कशे म्हणून, इतले लोकांचे हें जालां इलाज. म्हणून आमी सरकारा कडेन मागणें करता की एकूच उपाय करा की 10-15 दीस इस्कॉल जर आतां बंद दवरून फुडें जर व्हेले जाल्यार सगळ्यांक राहत मेळटली. कित्याक पावस केन्ना येतलो तो कांयच खबर ना, केरला पावता म्हणटा, आनी खंय पावता म्हणटा, कांयच ना, आजून येना. बरें, इस्कॉलान गोवोरमेंट इस्कॉल पळय आसा, त्या इस्कॉलांनी न्ही पत्रे घातलेले आसा, आनी ती पत्र्याची उश्णता पळय आसा ती इतली वाडलेली आसा आनी इतली वाडटा. तुमी पळयात नळ्याच्या घरान सुद्दां जावं, टॅरसाच्या जाग्यार सुद्दां इतली हें जावं, कितले तरी ताका हें जाता. म्हणून गरमी वाडटा, गरमी वाडलेली आसा. आपूण मिनिस्टरांनी आपूण एसीच्या गाडयेन भोंवता, घरान तेंचे एसी आसा, खुबशा लोकां कडेन तशें आसा, पूण इस्कॉलांनी तें ना. म्हणून भुरग्यांक राहत दिवपाक लागून, ह्या भुरग्यांची काळजी घेवपाक लागून सरकारान 1-8-10 दीस सुटी दिवची, नाजाल्यार तांकां 1-10 सुमार म्हणजे घेतले तेंची प्रार्थना भितना 1-2 वरान तांकां सोडचें. गरजशी ना, खरें म्हणजे जाल्यार सुटीत दिल्यार चड बरें आसा, कित्याक भुरगीं घरा कडेन बरी वेवस्थीत उरतली. तुमी पळयात आजकाल मैदानाचेर कोण दिसना, कित्याक गरमी इतली वाडल्या कारणान हें सगळें जाल्लें आसा. सरकारा कडेन आमचें हें मागणें आसा की 10-15 दीस तेंच्यांनी आमकां भुरग्यांक लागून हें दिवचें, कित्याक भुरग्यांचें कॅरूच आमकां सगळें कितें आसा. सरकारान न्हू सगळे गाडयो पळय आसा, म्हणजे 15 वर्सांच्या गाडयांक जाल्ले आसा ताका स्क्रॅप करचे अशें म्हटलां. बरी गजाल, सगळ्यांत बरी गजाल की स्क्रॅप करची म्हणून. पूण हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां की हेज्या पयलीं कितली तरी लोक रस्त्यार गाडी आसा म्हणून कंप्लेन दिल्ली आसा, ट्रॅफिकेन दिल्ली आसा, मागीर आमच्या गाडयेच्या सगळ्या कडेन 2-3 जाग्यार तरी कंप्लेन दिल्ली आसा, आजून त्यो गाडयो थंयसर काडल्या. गाडयो एकदम हें जाल्या, लोकांक सगळें पिड्ड्यार जालां, गाडयेचे म्हणजे ट्रक आसा, बस आहा, तेंचे सगळे वटेन ते पिड्ड्यार जाल्यार तरी सुद्दां ती गाडी थंयच्या थंय टॅक्सी बिक्सी अशीच रस्त्यार दवरल्या. ती गाडयो पयली कित्याक काडिना? जेन्ना लोकांनी कंप्लेन दिल्ली आसा त्या कंप्लेनीचेर जर तुमी कारवाय करिना जाल्यार 15 वर्सांची गाडी तुमी स्क्रॅप करची म्हणटा. तुमकां देवाचे कृपेन तुमचे कडेन पयसो आहा, तुमी 2-2 दिसांनी 4-4 दिसांनी तुमी गाडी चेंज करतले, नवो मॉडल येतलो, तुमचे कडेन आसलेल्या कारणान तुमी सगळे मॉडलां जशें जशें येता तशें तशें तुमी गाडयो घेतात. ते व्हडले व्हडले लोकांची गजाल, गरीब लोक कितें करतलो? एखादें मनीस, हांवूच धर, म्हाजे कडेन एक गाडी आसा, 15-20 वर्सां पयलींची एक कार आसा, हांव ताका मेंटेन वेवस्थीत करता, ताका गॅरेजीन व्हरता, तेजे टायर चेंज करता, जावं तेजो कलर चेंज करता, सगळ्या बाबतीन त्या गाडयेची हांव काळजी घेता. आनी ती म्हाका गाडी तिचे इंजीन जनरल बरें आसल्या कारणान ती बरी चलताय बी. असले गोश्टीक हांव स्क्रॅप ती कित्याक करतले? कित्याक म्हजे कडेन येपत ना, ती गाडी हांव दुसरें घेतलें. अशे कितले तरी लोक आसा की जेंचे गाडयेक वेवस्थीत आसतना तांकां स्क्रॅप करपाचें जायना. जेची गाडी खरीच ती डॅमेज सारकी डॅमेज आहा आनी ती रस्त्यार पडून आसा जाल्यार ती तुमी उखलून व्हरची, उखलून व्हरची.
15 वर्षाची गाडी जर तुम्ही स्क्रॅप करता म्हणता, तुम्ही वो वडलो स्कॅम करता असे आमका दिसता। कंपनीकडे तुम्ही स्कॅम करता, म्हणजे तू हे आम्ही स्क्रॅप केले की लोक मागीर दुसऱ्या गाडयेकडे वळटले असे म्हणून। मार्गाय इतली वळलेली आहा, ज्येष्ठ तुम्ही इतले लावून दवरतात, हे सगळ्या बाबतीत गरीब लोक खंय वयतलो असे 15-15, 20-20 हजाराची वेगवेगळ्या मॉडेलाची गाडी घेऊपा। सरकारान खरे म्हणजे हेजेर बारीकाचो विचार करपाक जाय। स्क्रॅप गाडी म्हटले म्हणून जायना, स्क्रॅप करचे म्हटले म्हणून जायना, जाल्यार त्या स्क्रॅपाचेर व्यवस्थित अभ्यास करून जाय। आज कितली तरी वर्सां पयलीं पासून आरटीओन कंप्लेंट दिल्ली आहा, ट्रॅफिकेन कंप्लेंट दिल्ली आहा की ही गाडी हांगा रस्तो ब्लॉक करता, ही गाडी हांगा स्क्रॅप जावन पडल्या, कितले तरी दीस जाले ही गाडी हांगासून उखलीत ना। ह्या सगळ्या बाबतीन जेन्ना तुमचे कडेन कंप्लेनी आसता, तांकां तुमी व्हरोन कित्याक उखली ना? सरकारी अशी कितले तरी गाडयो आसा ज्यो स्क्रॅपान पडलेल्यो आहा, गॅरेजीन उडयल्ली आसा, आनी खंय उडयता, गॅरेजीचो जागो हे जाल्लो आसा। पुलीस स्टेशनार अशी कितले तरी गाडी एक्सिडेंटाची धा 15-15 वर्सां पासून थंय मारलेले आसा। सगळे वेवस्थीत करा न्ही, खंय खंय तुमचे कितें कितें आसा तेजो पयली तुमी अभ्यास करा, आनी त्यो त्यो गाडयो करा, आनी मागीर लोकांच्या घरा पर्यंत या। सेंट्रल असू दे, सेंट्रल असूनी ना जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट असू दे, मान्य करता त्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे सांगले म्हणून। पण स्टेट गव्हर्नमेंटा कडे आज पर्यंत त्या गाडयांची कितल्यो कंप्लेनी आसा ज्यो रस्त्यार अशे कुसलेल्यो आहा, त्या तेजेर तेणे केन्ना गाडयो त्यो काढल्या ना? मागीर सरकारान तेंच्यांनी ह्या आमच्या सरकारान स्टेट सरकारान तेंकां सेंट्रलाक सांगपाक जाय न्ही की तुमी हे अशें करता, थोडे आमकां दीस दिया की जेंच्यो कंप्लेनी आसात ते पयली उखलता। पुलीस स्टेशनार अशी कितली तरी वर्सां पासून गाडयो पडलेल्यो आहा, त्या आमकां आमी डिसिजन येता। आनी ज्यो जे गरीब लोक आसा तेंकां खरेंच जसो जसो मॉडेल येता तशे तशे गाडयो घेवपाक लोकांक ताकना, अशा लोकांची गाडी हे करपाची ना। ती गाडी जर परफेक्ट आहा, हेल्थ जर गाडयेचे बरें आहा, जाल्यार कित्याक ती डॅमेज करपाक जाय म्हाका एक कळना। हेल्थ जर बरें ना, उतरां पावलाक तो गाडयेर रस्त्यार बंद पडटा, लोकांक त्रास करता, खंय खंय तो उरता, अशें जर जाता जाय जाल्यार ते स्कॅप करपाचे, ते ओनरानूच चिंतपाचे, ते सरकारान आनी सांगपाची गरज ना। मॅडम ते आतां सांगता गाडयो स्क्रॅप कर, सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची हे आहा सेंट्रल ऑर्डर, तशें सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा टिंटेड ग्लास काडपाचे म्हणून टेपींग। आनी तुमी पळयल्या फाटल्या दिसांनी चडशे पॉलिटिशनांचे गाडयो टिंटेड आहा, हेचे बद्दल तुमी कितें म्हणटा? पळय कितें आसा न्ही, लोकांक सांगे ब्रह्मध्यान आपण कोरडे पाषाण अशी एक म्हण आसा, लोकांक आमी सांगप बरें बरें, पण आमचे कडेन ते कांय तकना म्हणून। आमी प्रिंटेड पळय आसात, प्रत्येकाक दिसता की गरमी आसा, ब्लॅक थंडाय मेळची अशें म्हणून। जेन्ना सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो आसा, सुप्रीम कोर्टाचे कितें आसा, प्रत्येकान आपआपले हेजे प्रमाणे ते मानूंक जाय आनी करपाक जाय। म्हाका एकूच सांगपाचें आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जावं जावं आनी कोणाचे हे जावं, पण लोकांक जी सुविधा जाय ती सुविधा लोकांनी घेवपाक जाय आनी करपाक जाय। म्हजे कडेन जर समज गाडी ती परत परत मोडटा जायत, म्हाका परत परत 2-2 दिसांनी जर 3-3, 4-4 हजार ते गॅरेजीन पात्रांवांक व्हरोन फारीक करचे परस, हांवें ती गाडी चेंज करपाक जाय, ते म्हाजे विश। पूण म्हाजी गाडी जर बरी चलता जाय जाल्यार हांवें ती कित्याक करप?